A tree over 200 years old was torn down during a late-night operation in Santinaz on Saturday night and was translocated to Kampal on Sunday. It has been uprooted once again to be replanted elsewhere, raising much doubt about its survival. The tree was chopped amid much protest by citizens and activists who highlighted the ecological impact it would have as well as the historical significance. These groups demanded that the ancient tree be translocated. However, once it had been translocated, activists raised an issue with how the translocation was done. They informed that the roots of the banyan tree were damaged greatly during the uprooting process, which significantly reduced the tree's chance of surviving translocation. Now, translocation is an extremely tedious process and most plants don't survive it, either because their roots are damaged or because they are unable to adjust to the new environment. With all these existing risks, authorities once again uprooted the ancient tree on Monday, only to replant it 50 meters away. हो जो banyan tree तुमका दिसता पळय हो तेसा जेन्ना पणजेन व्हडलो बोवाळ जालो आनी 200 वर्सां पयलींचो banyan tree तेंच्यांनी उमटून रिप्लांटेशना खातीर सांतिनेजांसून कांपाल हाडून घेतलो पळय तो हो. सो तो पयलीं तेंच्यांनी ऑलमोस्ट ह्या जाग्याचेर तेंच्यांनी रिप्लांट केल्लो. ही JCB दिसता पळय त्या जाग्यार रिप्लांट केलो. जेन्ना तांकां कळ्ळें आनी लेट तांकां कळ्ळें उपरांत तांकां कळ्ळें की हो एरिया जो सगळो दिसता पळय तो हांगासर सिनियर सिटीजन पार्क कसो तांकां बसपा खातीर एक डेवलप जावपाचो आसा आनी लॉन जावपाचें आसा. सो तेंच्यांनी हांगासर ताका प्लांट केल्लो. सो थंयसून ताणें परत ताका अप्रूट करून परत तेंच्यांनी ऑलमोस्ट एक 50 to 60 मिटर्स फुडें हाडून परत रिप्लांट केला. आतां प्रश्न असो जाता की आतां समराचे दीस आनी ताका परत प्लांट करतना थोडी तेंची मुनां कापून सायडीक उडयल्या आनी तो परत आतां जावपाचे चान्सीस आसा काय ना, कित्याक आतां गरमेचे दीस आनी ताका ऑलमोस्ट ह्या असले ट्रीक तरी दिसाक तरी एक टँकर तरी उदीक लागतलें. आनी हांगासर फुडें फाटल्यान तुमकां दिसता जाल्यार तो अपकमींग फुटबॉल ग्रावंड असो. आनी हांगासर जर समज कितें फाल्यां स्पेक्टेटर्साक बसपा खातीर जर तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन जर स्टार्ट जालें हांगासर जाल्यार हो ट्री जगतलो काय ना असो एक प्रश्न जाता. हांगासर म्हणटा ते लॉन नाल्यार पार्क हो एम्बियंट एरिया आसा पळय ते क्रेन बीन आहा हांगासर जर समज फाल्यां लॉन बीन घातलो आनी चिल्ड्रन्स पार्क बीन केलो जाल्यार ह्या banyan ट्री कितें कसो ग्रो अप जातलो. हेजे रूट्स काय तेंच्यांनी ऑथॉरिटीजांनी तितल्याच मिटरांनी सकयल घातला काय ना हो एक प्रश्न. आनी एक प्रश्न हो आतां तुमी पळयता तो तोच सेम banyan ट्री तो आतां ताका रिप्लांट करतना इतको ताका हार्म केला आनी जे तेजे फाटे आसले पळय वयले ते सगळे कापून उडयला. सो ह्या असल्या कंडिशनान ट्री कसो एक रिबिल्ड प्लांट केला पळय तेंच्यांनी तो कसो एक आपलो न्यू जीव कसो घेवं शकतलो. हे तुमी पळयता तेजे सकयल ताका तितलेच मिटरांनी ताका भितून घातला काय ना, ताका आतां गरमेच्या दिसान उदीक पावतलें काय ना, तेजे हे फिलींग सुद्दां आतां पळय कितलो हार्म कसो जाला पळय तो. तेजे ऑलमोस्ट बार्क्स बीन आहा ते सगळे तेंच्यांनी पिजून कापून बीन उडयला. तेजे येताले फाटे पळय तेय तेंच्यांनी काय सोडूंक ना. येता ते फाटे सुद्दां दवरले जाल्यार वयलो तरी वयरसून ताका कितें बिल्ड परत ग्रो जावपाक कितें तरी चान्सीस जावपाचे बट तशें कांयच उरलेलें ना. Dylan Rodrigues, Srishti Athanikar and Nikhil Zalmi for Goa 365.